उत्पत्ती chapter 3 verse 1 to 24. मनीस पातक करता. सुरेस्परा देवान रचलोल्या सगल्या रानवटी जनावरां मदें सोरोप चड शिदूक आसलो. ताणें बायलेक म्हणलें, बागेंतल्या सगल्या झाडांचीं फळां खाय नाकात म्हूण देवान तुमकां सांगलां तें खरें? बायलेन सोरपाक सोबाब दिलो, बागेंतल्या रुखा मदेकूच एक रूख आसा, ताच्या फळा विशीं देवान सांगलां तुमी मरणाक सांपडना जावंक त्या रुखाचें फळ खाय नाकात, न्हय म्हूण ताका हात पर्यान लाय नाकात. तेन्ना सोरपान बायलेक जबाब दिलो, हें खरें न्हय, तुमी मरची नात. ज्या दिसा तुमी तें खाशात त्या दिसा तुमचे दोळे उगडतले आनी वायट बरें वळखून तुमी आपणा भशेन जातल्यांत म्हूण देव बरें जाणो. म्हणटच त्या रुखाचें फळ खावंक रुचीक आनी पळोवंक सोबीत आनी जाणवाय जोडून घेवंक भुलोवपी अशें बायलेक दिसलें देखून तिणें तें फळ काडलें आनी खालें. आपल्या घोवाकूय दिलें आनी ताणेंय तें खालें. तेन्ना तांचे दोगांयचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण विंगली आसात म्हूण तांकां गोमलें. त्या पासत तांणी आंजिराच्या झाडाचीं पानां शिवलीं आनी भेंडाक बांदूंक पेंटा रुमाल केलो. सांजेचें शितोल वारें मारतना सोरेस्पर देव बागेंत भोंवतालो तेन्ना तांणी ताचो ताळो आयकलो आनी बागेंतल्या झाडांनी दादलो आनी ताची बायल सुरेस्परा देवाचे नदरे मुखावेली लिपली. सुरेस्परा देवान आदावांक उलो करून विचारलें, तूं खंय आसा? ताणें जबाब दिलो, तुज्या पावलांचो आवाज हांवें पोरसांत आयकलो आनी हांव विंगलो आसा म्हूण भियोन लिपलो. देवान विचारलें, तूं विंगलो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें तर? हांवें आडवारलोल्या रुखाचें फळ तुवें खाल्लें कितें? आदावान जबाब दिलो, तुवें म्हज्या सांगाताक बायल दिलोली, तिणें त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें खालें. तेन्ना सोरेस्परा देवान बायलेक विचारलें, तुवें कितें म्हूण खालें? बायलेन जबाब दिलो, सोरपान म्हाका ताळणेन घाली देखून हांवें तें खालें. तेन्ना सुरेस्परा देवान सोरपाक म्हणलें, हें तुवें खालाय देखून सगल्या गोरवाशी जनावरां आनी रानवट जनावरां मदें तुजें शिराप पडूं. सगल्या तुज्या जिवितांत तुज्या पोटार तूं चलतलोय आनी धूल खातलोय. तुजे आनी बायले मदें आनी तुजे संस्ती आनी तिचे संस्ती मदें दुस्मानकाय घालतलो. ती तुजें मस्तक माडयतली आनी तूं तिचे खोटेक चापतलोय. मागीर बायलेक म्हणलें, तुजे बालोंतराचे कोश्ट हांव खूब वाडयतलो आनी कोश्टा दुखींनी तूं भुरग्याक जल्म दितली आनी तुजी वंडोवण तुका घोवा वाटेर ओडतली आनी तो तुजे वयर अधिकार चलयतलो. उपरांत दादल्याक म्हणलें, आनी हांवें आडवारलोल्या रुखाचें फळ तुवें खालें देखून तुका लागून जमनीचेर शिराप पडूं. सगल्या तुज्या जिवितांत कश्टांनी जमीन कामायस करून तुजें पोट भरतलोय. ती जमीन तुका खांटे खुटे आनी कुसां उत्पन्न करतली आनी शेतांतलें तण तूं खातलोय आनी तूं जमनींत परत वचो पर्यान तुज्या कपलाचो घाम वारोवन तुजो दिसपटो ग्रास जोडतलोय, कित्याक तेच जमनींतलो तुका काडलेलो तूं धूल आनी परत तूं धुलींत वेतलोय. दादल्यान आपले बायलेक जीव अशें नांव दवरलें, कित्याक ती सगल्या जिवांची आवय. सुरेस्परा देवान दादल्याक आनी ताचे बायलेक चामड्यांचीं आंगवस्त्रां केलीं आनी तीं तांणी घालीं. तेन्ना सुरेस्परा देवान म्हणलें, पळय, वायट बोरें वळखून मनीस आमचे सारको जाला. आतां तो आपल्या हातान जिविताच्या रुखाचें फळ काडून खायत आनी असो सदां सर्वोडा जिवंक सोदीत. पूण हें करूंक ताका दिवचें न्हय. सोरीसपुरा देवान जे जमनींतलो मनशाक काडलेलो तीच जमीन कामायेस करूंक वैनकुटांतलो ताका भायर घालो. मनशाक असो भायर घालतोच जिविताच्या रुखाशी तो वचना जावंक उज्यांची तलवार हातांत घेवन वैनकुटा मुखार केरोबींक दवरले. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार.